आता लास्ट इन्ग्रेडियंट घालता ती म्हटल्यार ओली कोथमीर. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बेस्ट आसा. सो टाईम जाल्लो आसा 1 आणि माझी सगळी कामां जाली ऑलमोस्ट. सगळे जेवणाचे बी सगळे जाले आणि हांव आतां बसलेले टीव्ही पळयता. लाफ्टर शेफ पळयताले हांव. म्हाका न्ही लाफ्टर शेफ खूब आवडटा. तुमकां बी तो आवडटा आसतलो न्ही, सांगा म्हाका. आनी रिपीट सुद्दां पळयता आनी सगळे सिजन पळयले हांवें. सो खूब आवडटा म्हाका तो लाफ्टर शेफ. रेसिपी बी करता न्ही ती म्हणून. आनी म्हाका आतां जेवणाचें खूब आवडपाक लागलें शें. आनी हांवें न्हू काल छोले केल्ले आनी हांवें ती व्हिडिओ शूट केल्या. सो हे व्लॉगान हांव एड करतलें. सो तुमी पळया म्हाजी स्टायलीन हांव कशी करता ती. विथआउट कोकोनट केला हांवें. कोकोनट बी कांय घालूना. आनी काल आमी भायर सरलेली. भायर म्हटल्यार पोलियो आसलो न्ही बाबू. सो पोलियो बी दिलो आनी रोखडें जालें. आमकां दिसलें खूब टायम लागतलो, खूब गर्दी बी आसतली म्हणून. बट खूब स्टाफ आसलो तेंचो. सो रोखडें जालें. दो बूंद जिंदगी के. आनी मागीर आमी चिंतलेलें की बाबू खेळटा. आमी चिंतलेलें की भोंवपाक वयतली म्हणून. बट कितें जालें, बाबूक आमी वयतना खावपाक व्हरोना. सो आमचो प्लॅन अकस्मात जालो आनी म्हटलें आसूं, ताका पोलियो बी दिला न्ही. म्हटलें आसूं. मागीर आमी काल भोंवपाक बी कांय वचना, डायरेक्ट घरा आयलीं, जेवली बीन आनी मागीर सांजचो मागीर हांवें छोले केले. सो तुमकां हांव दाखयता म्हाजी रेसिपी आनी मेळ्या आमी मागीर. सो स्टे ट्यून. बाय बाय गायज. आतां जाल्ली आसा 3 आनी हांव भायर आयिल्लें. कसलो आवाज येता काय म्हणून पळोवपाक. पळयत जाल्यार गोरवां आमची हे खाता, किरायते खाता. सो सगळीं झाडां खाली आनी किरायते एक्चुली कोडू कशी खाता ती म्हणून तेंकांच खबर. कोडू सुद्दां झाडां खावपाक लागली आतां. तुमकां वयर आसा हांव दिसता जाल्यार दाखयता हांव. पळयता पळया, सगळीं झाडां खाली आमची. इवन तुळशी सुद्दां खाल्यो. किरायते पळय, किरायते वयले दाणे खाले. इतकें हांव पावलें न्ही, मागीर धांवणयलें हांवें तेंकां. किरायते खातालीं आनी वट्टेलांवाची ती पानां हांवें खाल्ले. वट्टेलांव एकूच सोडला तेणी, बाकी सगळीं तुळशी सुद्दां खाल्यो. आनी गुलाबाचें झाड ते आनी कोमऱ्यो येवपाकूच दिना. कोमऱ्यो येता येता तितके खाता. न्ही गुलाबाच्या झाडान न्ही एक मात सीख दिले म्हाका. ती म्हटल्यार पळय आतां ताका इतके गोरवां खाता, डेली कोमऱ्यो जाले की ते खाता. तरी पूण अशें ना की ती येवपाचेर रावना कोमऱ्यो, त्यो येताच. तशीच आमची लायफ. कितके लायफान स्ट्रगल आयले, मागीर वायट दीस आयले, तर अशें समजप ना की लायफ आमची सामकी वायटूच चलतली म्हणून. आमी सामके ते विसरोन म्हणटा तशें परत स्ट्रॉंगली परत ग्रो अप जावप. बरें, जितके आमच्या लायफान स्ट्रगल आसता न्ही तितके आमी चड स्ट्रॉंग जाता, चड आमकां एक्सपिरियन्स मेळटा. सो लायफान बी अशेंच समजपाचें की जितके आमकां वायट दीस येता तितके आमी परत आनी स्ट्रॉंग जातली आनी बरे दीस बी येता. अशें ना की आमच्या लायफान फक्त वायटूच आसता म्हणून. फॉर एग्जाम्पल न्ही, हांव बी आतां बरें नासलें न्ही, हांव सामकें डिमोटिवेट जाल्लें आनी करिशाकूय बी विचारतालें हांव परत एकूच क्वेश्चन, म्हाज्या ताळ्याकूच कित्याक प्रॉब्लेम जालो रे, म्हाका व्लॉगींग करपाक जाय, म्हाजें चॅनल ग्रो जाता, खूब व्युअर्सांक म्हाजे व्लॉग्स आवडटा, म्हाजे वाट पळयता व्लॉगाची, तरी म्हाजो ताळोच कित्याक प्रॉब्लेम जालो आनी कित्याक काय प्रॉब्लेम जावना अशें हांव विचारतालें करिशाक. बट आसूं, कितें जाता तें बऱ्या खातीरूच जाता. आनी अशे दीस येताच, अशें ना की सदांच बरेच दीस येतले आमच्या लायफान, अशें ना न्ही. सो आनी आतां हांव जाता न्ही बरें आनी हांव ट्राय करता व्लॉगींग करपाचें. इवन न्ही त्या दिसांनी सुद्दां हांवें ट्राय केल्लें व्लॉगींग करपाचें. बट कितें जातालें, अर्धे सेंटेन्स भितरूच उरताले आनी अर्धे भायर. सो इनकम्प्लीट जातालें. सो मागीर हांवें बंद केलें. करीश म्हणपाक लागलें हांव गळ्याक रेस्ट दी म्हणपाक लागलें. आनी इवन अंकिता म्हाजे बेस्ट फ्रेंड ते म्हणपाक लागले तुजे गळ्याक रेस्ट जाय, परत सामको बरो जावनीस मागीर तूं व्लॉगींग कर म्हणून चालू. आनी सगळ्यांक खबर आसा की तूं बरें ना म्हणून. सो तेणी म्हाका बरी एडवायस दिली. सो मागीर हांव रावलें आनी आतां हांव व्लॉगींग स्टार्ट करपाक लागलें. आनी म्हाजे पोस्टाक कमेंट केल्लो कृपा नायक म्हणून की ते म्हाजे वाट पळयता म्हणून व्लॉगाची आनी अशें म्हाज्या चॅनलाक ते पळयता म्हणून म्हाजे येयला काय म्हणून व्लॉग. सो हांव ताका सांगपाक सोदता की तूं न्ही म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब कर, मागीर तुका आपोआप नोटिफिकेशन मेळटलें म्हाजें आयलें काय ना ते व्लॉग अशें. आनी आतां हांव ट्राय करतलें की ऑलमोस्ट अशें बेगीन व्लॉगींग करपाचें, बाबूकूय बी टायम दिवन. सो पळोवया कशें कितें जाता तें. आनी न्ही आनी म्हाका कमेंट आयिल्लो बांगड्याची किस्मर सॉरी बांगड्याची किस्मर काय केल्ली न्ही हांवें. सो म्हाका तेणी कमेंट केल्लो कोणी की तूं यूट्यूबार सर्च कर रेसिपी म्हणून, तुवें बांगड्याची चटणी केल्या म्हणून. सो हांव ताका थँक्यू म्हणपाक सोदता की तुवें म्हाका सांगलें की ताका बांगड्याची चटणी म्हणटा म्हणून. पण न्ही आमी ल्हानपणाच्यान म्हाका मम्मी बी सगळी करता, म्हाजी भयण करताली, आमी बांगड्याची किस्मरूच म्हणटाली.
अशी म्हणटाली की धोडोन ती किसमोर म्हणून धोडोन कर म्हणून बांगड्याची किसमोर अशी म्हणटाली आमी. सो आमकां ती किसमोर इवन करीश सुद्दां म्हणटा किसमोर. ताका विचारल्यार तुमी कितें म्हणटा रे काय म्हणून, तो म्हणपाक लागलो तुमी किसमोरूच म्हणटा म्हणून आमी बी. सो अशें आसता की एक एकदां कितें टर्म्स डिफरंट आसता. सो एक एकदां एक कडेन अशें किसमोर म्हणटा आसतली, एक कडेन खूब जाणां कडेन चटणी बी म्हणटा आसतले. सो अशें जावपाक शकता. सो तुका थँक्यू की तुवें म्हाका सांगलें की चटणी बी म्हणटा म्हणून ताका. सॉरी मदींच न्ही म्हाका कन्वर्सेशन ब्रेक करपा पडलें कारण खोकली येवपाक लागली म्हाका. सो गरम उदक पिलें आनी परत आयलें. सो आमी उलयताली टर्म्सा बद्दल. सो न्ही आनीक फॉर एग्जाम्पल न्ही आनीक तसोच आसा टमाटाची भाजी. सो ताका करीश बी कितें टमाटाची भाजी म्हणटा जी आमी चपाती बरोबर खाता पळय ती बटाट टमाट बी ती तळसून करता पळय ताका. आनी आमचे सायड आमी कितें म्हणटा ना टमाटाचे तळसून केल्ले सालाद तळशिल्ले सालाद अशें म्हणटा. सो अशे वेगळे वेगळे टर्म्स आसता. बट अशें बरी गजाल की कमेंट करून सांगलें की आमकां कळटा की ताका हें बी म्हणटा तें बी म्हणटा अशें. सो गायज तुम्ही पळोवपाक शकता चणे हांवें फुगत घातलेले. आतां हांव न्ही ते बरें वॉश करता आनी कुकराक लायता, मीठ बी घालता थोडें आनी तुमकां बी प्रोसेस दाखयता हांव कशें करता तें. सो चला करुया प्रोसेस स्टार्ट. सो 2 स्पून घालता मीठ. ऑलमोस्ट न्ही पाव किलो सुमार आसा तें. सो गायज चणे आमचे शिजता तरी म्हटल्यार आमी नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करुया. तर घालता तेल. तेल मातशें तापोनी. तेल मातशें तापलें आतां तितून घालता हांव कांदो. 4 कांदे घेतलेले हांवें. मोठेच चिरल्या कारण ते वांटपाचे न्ही म्हणून. आनी हांव न्ही विथाउट कोकोनट करता. ते बरें तळसून घेता. बरें तांबडे जावपाक जाय. सो हे तांबडे जाले की मागीर मेळटा तुमकां. सो गायज तुम्ही पळोवपाक शकता कांदो म्हाजो बरो तांबडो जालो गोल्डन ब्रावन कसो. सो आतां हांव तितून घालता टमाट. 3 टमाट घेतले हांवें. सो ही बरी मोव जावपाक जाय, सामकी मॅश जावपाक जाय बरी. आतां घालता लसूण 7-8 आसा. मागीर घालता आलें 2 मिरची हिरवी मिरची आनी घालता ओली कोथमीर. तुम्ही पळोवपाक शकता ओली कोथमिरेचे हांवें स्टेम घेतल्या. सो स्टेम घेतले न्ही टेस्ट बरो येता मागीर म्हणून मुद्दम न्ही छोले ना मुद्दम स्टेम काडून दवरता. आतां हे न्ही बरें अशें मिक्स करून बरें मोव जावपाक जाय. सगळें बरें शिजपाक जाय, तळसोवपाक जाय बरें. सो आतां हे बरें तळशिता सगळें. हेजेरूच टेस्ट तो कित्याक आमी कोकोनट घालपाना न्ही म्हणून. सो हे बरें मिक्स करता बरें तळशिता आनी मागीर तुमकां दाखयता. सो गायज तुम्ही पळोवपाक शकता अशें तरेन जालें म्हाजें. आतां टमाट बी सामकें मॅश केलें हांवें अशें अशें करून. सो ग्रेवी टायप केली मातशी आनी आतां तितून ऍड करुया मसाले. सो फर्स्ट 1 स्पून हांव ऍड करता छोले मसाला. बारीक स्पून हळद. आनी 1 मोठो स्पून होममेड गरम मसाला. तुमकां जाय जाल्यार मिरची पावडर घालपाक शकता बट आमी घालिना कारण आमकां चड तीख नाका आनी न्ही गरम मसालाक ऑलरेडी आसा गांवठी मिरची बी म्हणून हांव घालिना. सो हें आतां बरें मिक्स करून घेता आनी हें न्ही आतां मातशें थंड जावपाक जाय. थंड जालें की मागीर वांटून घेता. सो गायज मसाला आमचो थंड जाता म्हटल्यार आमी पळोवया चणे कितें जाल्या तें. जाल्या काय ना ते सारके. 5 शिट्टी काडलेले हांवें. सो जाले तुम्ही पळोवपाक शकता सारके जाले म्हाज्या अंदाजान. ओके परफेक्ट.
सो न्ही वाटटना न्ही थोडे चणे बी घालपाक जाय मसाल्यान. दाखयता तुमकां. हे पळय अशें आनी इल्ले थोडे घालता. सो टेस्ट मातसो बरो येता मागीर. सो हे आतां थंड जावन न्ही वाडटा आनी मागीर दाखयता तुमकां. तुम्ही पळोवपाक शकता अशे तरेन म्हाजो मसालो रेडी जालो. कलर तुम्ही पळोवपाक शकता. आनी आतां हांव ते ट्रान्सफर करता मसालो आनी चणे बी ट्रान्सफर करता हितून. सो गायज तुम्ही पळोवपाक शकता म्हाजे छोले. उदक बी हांव आनी कांय एड करपाना कित्याक म्हाका न्ही दाटूच जाय कारण चपातीक बी लावन बरें लागतलें न्ही म्हणून चपाती जाल्यार पाव. सो हांव उदक आनी कांय घालना. आतां हांव घालता तितून मीठ चवी पुरतें. चण्याक घातलेले न्ही म्हणून थोडेशें घालता. बरो खतखतो येवनी. खतखतो आयलो. आतां हांव लास्ट इन्ग्रेडियंट घालता ती म्हटल्यार ओली कोथमीर. तुमकां जाय जाल्यार न्ही मॅगी क्यूब सुद्दां घालपाक जाता बट हांवें घालूना. आनी आले लसुणा जाग्यार डायरेक्ट पेस्ट सुद्दां घालपाक जाता. सो वास सामको घमघमीत सुटला. सो अशे तरेन म्हाजे छोले रेडी जाले. तुम्ही बी ट्राय करून पळया. गाईस आतां जाल्ली आसा 7 आनी करीश आयज बेगीन आयलो मातसो. लाडू खातालो तो. आनी ताका म्हटलेलें हांवें येतना मशरूम हाड म्हणून बरी हांव चिली बी करपाचें आसलें. कित्याक हाडून रे मशरूम ना खंयच कितकी 2-3 शॉपां पयलीं लेट येवना खंय. खंय बरें हांवें प्लॅन बी केल्लो बरें मशरूम चिली करतलें म्हणून. बट आसूं आतां तेणी फ्लावर हाडला. फ्लावर करता मागीर पोहे भाजी जाल्यार भाजी करता. आनी कपल करया मरे चॅलेंज. कसली करया. एक्टींग करपाक जाय तुका. सरप्राईज. पळय आतां ताका सांगता हांव आतां ती डिसायड कर म्हणून गेम. हांवें एक केली. बाबू येता खंय. हाय म्हण मरे. हाय म्हण. हाय म्हण. हाय हाय तुका हुस्क येता मरे. एक्टींग करया. तुका येता खंय रे एक्टींग. तेणी खंय एक एक्ट केल्लो खंय. एक्ट केल्लो खंय रे तुवें. तर ना सॉंग म्हटलेलें खंय तेणी स्टेजीर कॉलेजी आसतना खंयचें रे. बोला म्हूण पळया. लज दिसता खंय लज दिसता. आमकां बी म्हणून आमकां बी दाखय मरे म्हणून. पळय तो म्हणटा म्हणून दाखय खंय. तो म्हणटा कशें म्हण. सो गायज चला आतां हांव व्लॉग म्हाजो एंड करता. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो म्हाजी रेसिपी बी आवडली जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तांकां बी आवडटा जाल्यार प्लीज म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. तुमचो आशिर्वाद आनी सपोर्ट आसूनी असोच. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय गूड नायट टेक केअर. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय. गुड नाईट. बाय शानू बाय.